तर तुझें आयकोंक आशेता. सोम्या तुका घेवंक हांव लालेता. वेदी सरशी येवन तुझ्या जेवणान भागेता. सोम्या तुजे थंय हांव एकवटता. नमान सोम्या नमान तुका जेवणान तुझ्या दृढ कर म्हाका. नमान सोम्या नमान तुका जेवणान तुझ्या दृढ कर म्हाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाभी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, देवान दिल्ली कृपा, आशिर्वादां, बेसावां आनी केल्ले उपकार उगडासाक हाडन देवाक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी अर्गां दिवया. सांगातच आमचे पासत हेरां पासत आमी मागया. आमचे कश्ट, आमचे संकश्ट, आमचे वळवळे, लोकांचे वळवळे, तांची पिडा, तांची भूक सकड देवाक समर्पण दिता आसतना आमच्या अस्कतकाये वरवीं केल्लीं ल्हान व्हड पातकां उगडासाक हाडन देवा लागचें बगसाणें मागया. आनी सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत म्हगे सदां समकुवार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या कणवळ्या बापा, तुझ्या पुतान आमचे पासत कुर्सार वळवळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मनाच्या जुलुमांतली आमकां सोडयली. ही तुजी व्हडा मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवन महिमेवंत पुनर्जीवनपणाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फरिजेव निती सभेंत उठोवन उबो रावलो. समेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियम शास्त्री तो. धर्मदुतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. उपरांत साबेकारा लागीं तो असो उलय लागलो.
इस्रायलाच्या म्हज्या बाबांनो, ह्या मनशांक तुमी कितें करच्याक आसात त्या विशीं बरें चिंतून पळया. थोड्या काळा आदीं तेओदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो तें तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणें 400 जण ताच्या फाटल्यान गेल्ले. पूण ताका लागाड काडटस ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नास जाले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियागार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान वडलें. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्पाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें: ह्या मनशां अलग रावा आनी तांकां तांच्या इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार तें भंगोवन वेतलें, पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नास करूंक तुमचे निमती जावचें ना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजले बरी जायत. गमालियेलान सांगल्याक सभेचे सांदे ओपले, तरी पूण तांणी धर्मदुतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वसूंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतावन फाटीं परतले आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचें काम ते करीत रावले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. एक उपकार सर्वेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराचे गरी करूंक हांव बिडार. एक उपकार सर्वेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराचे गरी करूंक हांवें बिडार. सर्वेश्वर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो थारक. हेर कोणाक हांवें भिवंक जाय? सर्वेश्वरच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? श्लोक. एक उपकार सर्वेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराचे गरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेश्वरा लागीं हांवें मागला. आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराचे गरी हांवें बिडार करूंक, सर्वेश्वराचे स्वादीकपण साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांव समजून घेवच्याक. श्लोक. एक उपकार सर्वेश्वरा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराचे गरी करूंक हांवें बिडार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, alleluia. alleluia, alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरा वरवीं तो जियेता. सर्वेस्पराक जय जय, alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, alleluia. alleluia, alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू गलिलयाचो सरोवर उतरून पेले तेडीक गेलो. व्हड एक लोकाजमो ताच्या फाटल्यान वेतलो, कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं आश्चर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार सोडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब
लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड एक लोकाजमो आपला सरशी येतालो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. फिलिपाक पारखुच्या खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेच जाणा आसलो. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सकट जाणांक इल्ले म्हळ्यारी 200 देनारांचे उंडे पावशे नात. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमांव पेद्रूचो भाऊ आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सकड दादोशी जेवले. तांचें पोट भरून जेवून जाताच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचें नाका. खावन जाताच 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 धालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें आश्चर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वच्चू जायजे, हातूं दुबावच ना. आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजूक कळ्ळेंच तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, भुकेल्ल्याच्या पोटाक एक उंड्याचो कुडको पडत जाल्यार तो उंड्याचो कुडको त्या भुकेल्ल्याक देवाचें रुपणें जावन देवाचें तोंड जावन येता. ह्या संवसारांत दुबळ्यांतय भुकेल्ल्यांतय देव येता तर तो देव उंडो जावन येता. देव भुकेल्ल्यांतय उंडो जावन येता. एका भुकेल्ल्याच्या पोटाक उंडो पडल्यार तो उंडो देवाचें तोंड. ही चिंतपां महात्मा गांधीजीची. असले चिंतपां सांगता महात्मा गांधीजीन सांगिल्लें आसा, भूक ह्या संवसाराचो भोव व्हड समस्या. भुरगीं मरतात, बायल मनशां मरतात, दादले मनीस मरतात, दुबळे मरतात. हाका एक म्हत्वाचें कारण ग्रेस्त आपल्या स्वार्थान दास्तान करूनच पुंजावनूच चड आनी चड पुंजावन आसा. आनी दुबळ्यांक कितेंय मेळोवंक आसलें, तांची हक्कां जावंक पुरो, खाण जावंक पुरो, शिकाप जावंक पुरो, मेळनातले बरी करता. प्रस्तुत आतांच्या संवसारांत आतांच्या समिक्षे प्रमाणे हर एका 10 सेकंदाक एक भुरगें भुकेन वळवळोन मरता. भुरगें मात्र, व्हडां आमी सोडया. मलेरिया जावन लोक मरता, निमोनिया जावन लोक मरता, कॅन्सर जावन लोक मरता, तरावळ तापांनी लोक मरता, पूण भुकेन मोरसो लोक चड. कोरोना व्हायरसाच्या पिडेचे ते मरेकार परिणाम आमकां कळीत आसा. ह्या पिडेच्या वळवळे सांगता, कश्टां सांगता, चड आनी चड लोक भुकेन मरता, भुकेन वळवळटा, भुकेन न्हिदोन आसा, निस्तेज जाला, नित्राण जाला आनी कंगाल जाला.
स्वामी विवेकानंदन सांगिल्लें आसा, दरिद्र नारायणा सेवे म्हळ्यार दुबळ्यांची सेवा केल्यार, भुकेल्यांची सेवा केल्यार, तांकां जेवंक खावंक दिल्यार आमी देवाची नारायणाची सेवा केल्ल्या बरी. मातेवाच्या वंजेलांत अध्याय 25 वळ 40 आनी 2 तावन 40 आनी 4 पर्यंत आमी वाचतां. हांव भुकेल्लो, म्हाका तुमी खावंक दिलें. हांव तानेल्लो, म्हाका तुमी पियोवंक दिलें. हांव निराश्रीत आसलो, म्हाका तुमी आसरो दिलो. हांव बंदेंत आसलो, म्हजी तुमी भेट केली. हांव पिडेंत आसलो, म्हजी तुमी सेवा केली. असल्या उतरांनी स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्यांक बरें करूंक, दयाळायेच्यो करण्यो करूंक, गत आदरनातल्यांची बिरमोत पावोवंक, भुकेल्ल्यांची बिरमोत पावोवंक आपोण दिता आनी तांकां आदार जावंक आयचो वांजेल संदेश दिता. स्वामी जेजू क्रिस्त क्रुसार मरतना तानेल्लो. म्हाका तान लागल्या म्हूण ताणें सांगलें. पूण ताका तान लागल्या म्हणून बोब मारिल्ल्या वेळार कोणेंय ताका उदक दिल्लें ना. बगार एकल्यान ताका सिरको दिलो. कोणेंय उदक दिल्लें तरी ताची तान उणी जाती ना. कारण सुम्याची तान आमचे खातीर जीव दिवची. सुम्याची तान आमची साल्वार करची. सुमी भुकेल्लो मनीस जावन आनी अरण्यांत उपास केल्या उपरांत चड भुकेल्ल्या वेळार फातर उंडे करून ताका ताची भूक थांबयत आसली. पूण त्या सुम्यान तशें केलें ना. आयच्या वंजेलांत आमी वाचलें, लोकांचो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान येतलो, ताची शिकोवण आयकूंक तो येतलो आनी तांची भूक पळोवन, तो भुकेल्लो पळोवन सुम्याक बिरमत दिसली. सुम्याक कुरड्याक पळयतना, कोडकाराक पळयतना, केप्प्याक पळयतना, मोन्याक पळयतना, आर मारिल्ल्याक पळयतना बिरमत दिसली आनी ताणें आजाप केल्लें. आनी आयच्या वंजेलांत आमी आयकता, सुम्यान भुकेल्लो लोक पळयलो आनी तांची भूक पळोवन ताणें आनी एक आजाप केलें. 5,000 लोकांक सुम्यान जेवण दिलें. सुम्या जेजून सबार आजापां केल्यांत. ह्या सबार आजापां, ह्या मस्त आजापां पैकी हे एक मात्र आजाप सौगी वांजेलिस्त उल्लेख करतात. म्हळ्यार ह्या वांजेलाचो महत्व चड आसा. कारण एका साद्या भुरग्याचें सादें जेवण, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. हे 5 उंडे आनी हे 2 मासली सुम्याच्या हातांत मेळटाना सुमी जेजू देवाक अर्गां दिवन ताचेर बेसांव घालन 5,000 लोकांक ददोशी जेवण दिता. आजाप घडता. साद्या जेवणांतावन व्हड आजाप घडता. आनी हे व्हड आजाप मुखार हांव जिविताचो उंडो ह्या मिस्तेराक हो मिस्तेर समजोवंक आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त थंय आसलेल्या लोकांक आपोवणें दिता. सुम्यान सकड ददोशी जेवल्या उपरांत एक उतार सांगलें. उरलेले उंडे पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करिनाकात. अरविल्ल्या ह्या परिस्थितींत सुम्याची ही उतरां कांयच तुमी पाड करिनाकात आमकां खंडीत बरी समजतात. 30-40 दिसां पयलें लॉकडावन जावच्या पयलें आमच्या फ्रिजान जावंक पुरो, आमच्या फ्रिजरान जावंक पुरो, आमच्या मेजा वयर जेवणाच्या सालान जावंक पुरो, आमच्या शेल्पान जावंक पुरो, आमच्या किचनांत, स्टोर रुमांत, पॅन्ट्रींत दराबस्त खाण आसलें. भायर हॉटलाक गेल्यार संदर्भ प्रमाणे, अवकाशा प्रमाणे हॉटलांत, रेस्टॉरंटांत जेवंक आमकां जातलें. आनी ह्या वेळार
घरांत जावं दी हॉटेलांत जावं दी आमी दरबस्त आसतना मस्त वेस्ट केलां. काण जावंक पुरो, फळ वस्तू जावंक पुरो, रांदोई जावंक पुरो, ती सुकल्या, ती कुसल्या, ती पुरंगेल्या, घाण येता म्हणून आमी भायर उडोवन सबार वस्तू खाणा पिवण्याच्यो वस्तू आमी वेस्ट केल्यात. पूण आतां ह्या वेळार लेखाचें मेळटाना, चिंतलें मेळनातल्या वेळार, ह्या थोडे फावटी गरजेचें मेळनातल्या वेळार आमी वेस्ट करूंक नजो, आमी पाड करूंक नजो म्हणली ती एक समजणी, ती जागृतकाय आमचे थंय चड जाल्या. आनी एका कुशीन भायर भायर लोक मस्त वळवळोन आसा, रस्त्यार सिरकाला घरा वचोंक जायना, बस स्टँडांत न्हिदोन आसा. तांचे कश्ट हळू करूंक, तांची भूक थांबोवंक सबार संस्थे, सबार फिरगज्यो, सबार वॉलंटियर्स, राजकीय फुडारी, प्रतिनिधी, वाडे सकट सांगाता मेळोन तांची भूक थांबोवंक थोड्या मापान थोडी सेवा दिवन, थोड्यो गरजेच्यो वस्तू दिवन मस्त वावंट काडून आसात. असल्या परिस्थितींत आमकां जाय मोन त्या ल्हान चरक्या भुरग्याचें. ताचें सादें जेवण ताणें सोम्याच्या हातांत दिलें. तसलें मोन आज आमकां जाय. सोम्यान फिलिपा लागीं सांगलें, हांगा लोक भुकेन आसा, तांकां आमी कितें तरी दिवंक जाय. तवळ फिलिपान सांगलें, आमचे कडेन पयशे नात आनी पयशे आमी जमो करचे जाल्यार इतले पयशे जाय, देखून असाध्य तांकां धाडून सोड. आज आमकांय अशेंच बगतलें, लोकांचे कश्ट पळोवन, लोकांचे वळवळे पळोवन, लोकांची ती भूक पळोवन आमकां सगळ्यांक तांचे कश्ट हळू करूंक, तांची भूक थांबोवंक आमकां असाध्य, आमकां जावचें ना. पूण आज आमचे लागीं कितें आसा, आमचे लागीं कितें आसलें तें सोम्याक दिवया. आमचो वेळ, आमची तालेंतां, आमचें खाण, आमचे वस्तू, आमचें मन, आमचें काळीज, आमची सेवा, आमचें काम. जर तर हें सकट त्या ल्हान भुरग्या बरी, उंडे आनी मासली सोम्याच्या हातांत दिल्ल्या बरी आमी आमचें थंय आसलें सोम्याक दिल्यार सोमी तें काण घेवन बेसांव घालतलो, अर्गां देवाक अर्गां दिवन तो आशिर्वाद दितलो आनी आमकां ददोशी माफान तो कितेंच उणें जायनासतना पळयतलो आनी आमकां दितलो. सर्व भुकेल्ल्यांक, सर्व कश्टतेल्यांक, पिडेंत आसतल्यांक, वळवळतेल्यांक आज आयच्या मिसाच्या वेळार उंडो आनी वायना सांगाता सोम्याच्या हातीं दिवया. सोमी तांकां ताच्या हातांत घेवन देवा लागीं मागोवन जाय जाल्ले जिवितांत जाय जाल्ले वस्तू, तांची जिवितांत आसले ते कश्ट हळू करूंक सांगाता, तांची भूक थांबोवंक, सकडांनी बरें मोन करूंक जाय जाल्ली आशिर्वादां आमी मागया. आनी आमचें कितें आसा तें सोम्याक ह्या घडये ताच्या हातांत समर्पिया. गीत संको C37, C37. सर्व सामचे मोखाळ बापा, काणीक जावून तुका दिता, ओपून तूं घे दयाळ बापा, घालतून ताचेर तुजें बेसांव. कितेंच ना आमचेंच ह्या संवसारान, आसा तर कितें तुवेंच दिल्लें, भेटयताव आमी ह्या बलिदानान, तुवें दिल्लें सगळ्या देण्यां सोवें.
सर्वस आमचे मोघाळ बापा काणीक जावन तुका दिता मानून तूं घे दयाळ बापा घालतूं ताचेर तुजें बेसांव. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्यातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एके पयसुद्धा आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी होगडाय ना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता हांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकोणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तसो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदा बली जावन मारलोलो आनीक तो मराना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात.
ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमथाव, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटताव, तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत चवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवंत जुझे तिसोपती, भगेवंत धर्मदुता, भगेवंत क्लारा फ्रांसीस, सांत आंतोनी, पाद्रे पियो आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदननी वैभाव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याच्या उतरांचेर पातयेवन ताणें शिकयलेले मागणे धैर्यान आनी पातयेणेन आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे कोटांत सांबाळ.
तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. Amen. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत हांव सेवक वयता ती म्हजेर जडती आनी क्यास्त हाडीन आसा पूण तुज्या काकुळतेन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडेक भलायकी आनी वकात दे. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सक्कड सुभागे. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वस्परा आमच्या आमगाळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक येवकरिस्त जावन हो संस्कार तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप दिता हांव. हे घडये सक्रामेंतांत तुका स्विकार करूंक म्हाका जायना तरी आत्मीक रितीन व्हड अत्रेगान आशेन तूं म्हज्या काळजांत ये म्हजे संगी राव. तुजे थंय म्हाका एक घर म्हणून हांव खऱ्या भरवशान मागतां. सुम्या म्हज्या जिबितांत शांत समाधान बरी भलायकी धैर्य तूं फावो कर. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेवणाचे वेळी तुवें हुंडो मोडलोय तुज्या मासान तो बदल्लोय. कालसिंतलो दाकारोस रगसायशें केलोय उपरांतशी सांग पियेवंक दिलोय. ये ये जेजू मोगाळा ये ये जेजू दयाळा. ये ये कुरपे सागोरा दुनिया बागेवंता. ये ये जेजू दयाळा ये ये कुरपे सागोरा. ये ये कुरपे सागोरा दुनिया बागेवंता. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा दयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया.
गीत संको F10. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आम्ही वेताव तुझे कृपे बोळान रास तुझे परगडताव मासा रक्तान तुझ्या पोषण मुझे केलाय कृपे बेसावानी आमकांच तुवे भरलाय मोगा संदेश घेऊन सोम्या आम्ही वेताव तुझे कृपे बोळान रास तुझे परगडताव मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरी आशीर्वाद दी आमकां आमच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.